नमस्कार. आयज इंडियेचो होम मिनिस्टर श्री अमित शाह गोंयां येता आनी आमकां मिडियाच्या लोकांनी आतां कळून दिलां की ताजो तो प्रोग्राम आसा, म्हजें घर स्कीम जो आसा, थंय गोंयचे मिडिया पळय आसा तांकां कोणाकूच अलाउड ना. आमकां आश्चर्य जाता, व्हेरी शॉकिंग एंड सरप्रायझिंग. मिडियाक कित्याक तुमी भितर घेनात? आतां हाचें कारण म्हाका दिसता, एक म्हळ्यार तुमची ती मायंडसेट आसा ती अनडेमोक्रेटीक, डिक्टेटरशीप. मिडियाक अलाव करप ना. अरे मिडिया इज द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. दुसरें म्हळ्यार तुमकां भंय आसा की त्या स्टेडियमान लोक येवचे ना म्हूण आनी मिडिया फोटो काडटले आनी आख्खे भारताक जगभर दाखयतले की आमच्या होम मिनिस्टराचे विजिटाक कोणूच लोक नाशिल्ले म्हूण. तुमकां भंय आसा. त्या खातीर तुमी मेसेज धाडल्या काल सेल्फ हेल्प ग्रुप्सांक सांगून तुमी यात, तुमकां एक सरप्राईज गिफ्ट दितले. कसले सरप्राईज गिफ्ट? ते 15 लाख दिता म्हणले ते. तिसरें, जेन्ना तुमी येवपाचे आसा, आतां आमकां खुबशे रेस्टॉरंट आनी शॉपकिपरांचे फोन आयल्या की आख्खे वाटेक खंय शॉपां आनी सगळीं दुकानां आनी रेस्टॉरंटां बंद करूंक लायता पुलीस म्हूण. पुलिसांक कोणे तरी ऑर्डर दिल्या. अरे तांकां नुकसाण जातलें मरे. तांणी पळय सामान घेतलां, भाजी पालो, फ्रेश व्हेजिटेबल्स आनी फ्रेश प्रोविजन घेतल्या, तो पिड्डेर जातलो दीसभर उरत जाल्यार. रेस्टॉरंटांनी ताणें बाबडे कितें भाजी पालो, कितें चिकन मटन कितें गेलां आसतलें, तांकांय तुमी तांणी रांदलें आसतलें, तांकां विकूंक दिना, तेंय पिड्डेर जातलें. सो ही कसली अनडेमोक्रेटीक मिन्स. कोणाक भिता तुमी? गोंयकारांक? काय तुमी भिता की मिडिया थंय येत जाल्यार भितर मिडिया तुमकां विचारतले प्रश्न की अमित शाह तुमी मादय डायवर्ट करपाक प्लॅन केल्लो आनी जानेवारी 2023 बेलगांव वचोन इलेक्शनाचे अनाउन्स केल्ले कर्नाटकाक की मादय डायवर्ट करतली. तुमकां भंय आसा की आमची मिडिया तुका विचारीत म्हण? रामा काणकोणकार, थंय जो स्टेडियम आसा लागींच गोवा मेडिकल कॉलेज आसा, ताका हे डबल इंजिनाच्या सरकारा अंडर ताका बाबड्याक मार पडलो. तो एक एक्टिविस्ट, शेड्यूल ट्रायब लिडर. तो प्रश्न विचारतालो सरकाराक, तुमी कितें करता ते रॉंग करता. ताका कोणें धाडलो? हे सांपडल्यात ते न्ही, तांचो मास्टर मायंड कोण? लोक आतां प्रश्न विचारता, आयज तुज्या स्टेजीर मास्टर मायंड बशिल्लो आसतलो? हे लोक विचारता. सगळ्याक आतां की गोंयभर वो चालू आसा, चर्चा चालू आसा. सो कोणाक भिता तुमी? आनी एक हांव पर्सनली अमित शाहक विचारूंक सोदतां, मादय तुमी डायवर्ट करपाक खूब प्रश्न हें करता, प्रयत्न करता. दुसरें म्हळ्यार टायगर रिझर्व हायकोर्टान पासून सांगले डिक्लेअर इट. तुमी कित्याक दामून धरला? कोणाचो दबाव आसा? तिसरें म्हळ्यार आतां तुमी येतात आनी एक विचारता, तुमी एम्प्लॉयमेंट म्हणटाले, खंय एम्प्लॉयमेंट आसा? आनी लास्ट म्हळ्यार ही पळय स्किमींग येता, म्हजें घर स्कीम, ते आमी जुमला म्हणटा. कित्याक काल आमी आमचे एडवोकेट कार्लोस फेर्रान सारकें एक्सप्लेन केलां. आयज त्या लोकांक तुमी बरोवन घेतात की तुमचें घर इलिगल म्हूण, म्हणजे तांकां बांदून घाले आनी फाल्यां कोर्टान तर सांगलें मोड म्हूण. तुमचो कायदोय गेलो, लोक बाबडे फसले. आयज ते लोक ते घरांनी आसा न्ही. हे सगळे प्रश्न अमित शाहान सांगपाचें. आनी एक पावण हांव अपील करतां, मिडियाक भितर येवपाक अलाव कर. कोणाक भिता तुमी? देव बरें करूं.